आयच्या पत्रकार परिशदेन तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत। आयची जी पत्रकार परिशद आहा ही मुख्य करून आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे आभार मानपा खातीर आणि त्यांच्यानी आमच्या खातीर म्हणजे गोयच्या कॉन्ट्रॅक्टरा खातीर जे काम केलां त्या बद्दलची माहिती सगळ्या कॉन्ट्रॅक्टरांक दिवपा खातीर म्हणून आपयल्या। आमच्या मुखार उबे रावले एक व्हडलें संकट माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर सावंत यांच्यानी पयस केला। ह्या बद्दल गोंयान रजिस्टर असल्या सगळ्या कॉन्ट्रॅक्टराच्या वतीन हांव तेंचे जाहीर आभार मानता। आता ह्या गोष्टीचो बॅकग्रावंड तुमकां हांव थोडो सांगता। सरकार जी कॉन्ट्रॅक्टराची नोंदणी म्हणजे रजिस्ट्रेशन करता किंवा आमी साद्या भाशेन जाका लायसन दिता म्हणटा तें लायसन दिवपा खातीर नियम असतात, तांकां एनलिस्टमेंट रुल्स अशें म्हणटात। खूब वर्सां पासून कॉन्ट्रॅक्टरांची अशी मागणी आसली की कॉन्ट्रॅक्टराचें टेंडरींग लिमीट आसा तें सरकारान वाडोवन दिवचें, कारण 2004 ह्या वर्सा पासून अजून मेरेन तें वाडोवंक नासलें। कामाची किंमत खूब वाडली पूण तें टेंडरींग लिमीट कांय वाडोवंक नासलें। तर सरकारान ही आमची मागणी मान्य करून नवीन रुल्स म्हणजे नवीन कायदे म्हणजे जाका रुल्स ऑफ एनलिस्टमेंट ऑफ कॉन्ट्रॅक्टर्स इन गोवा PWD आनी WRD 2020 हे नवीन नियम लागू करून हे टेंडरींग लिमीट वाडयले। पूण हे टेंडरींग लिमीट वाडयता आसतना एक प्रॉब्लेम क्रिएट जालो, तो असो की आमचे जे गोंयान कॉन्ट्रॅक्टर आसले तेंची सगळ्यांची रजिस्ट्रेशनां ऑलमोस्ट फुकट वचपा सारकी परिस्थिती निर्माण जाली। तर हें अशें कित्याक जालें, कारण गोंयान पयलेच फावट मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रान्सपोर्ट एंड हायवेची मार्गदर्शक तत्वां वापरून हे कायदे तयार केल्ले आनी ह्या कायद्या प्रमाणे खुबशी यंत्र सामुग्री तशेंच टेक्निकल स्टाफ आमी एम्प्लॉय करपाक जाय अशें कंडिशन घातलेलें। जाल्यार गोंयान परिस्थिती अशी आसा, गोंया ल्हान स्टेट असल्या कारणान गोंयान इतल्या प्रमाणान यंत्र सामुग्री विकती घेवप आनी इतले इंजिनियर एम्प्लॉय करप हे आमच्या सारकिल्ल्या बारीक कॉन्ट्रॅक्टरांक, गोंयान सगळे कॉन्ट्रॅक्टर बाकीच्या स्टेटीच्या तुलनेन बारीक आसात, तांकां शक्य नासलें। आतां एक उदाहरण दिवचें म्हटल्यार ह्या नवीन कायद्या प्रमाणे प्रत्येक कॉन्ट्रॅक्टरान 2-2 हॉट मिक्स प्लांट घालपाचें अशें कंडिशन आसलें। आतां गोंयान फक्त 12 प्लांट आसा आनी 12 प्लांट 150 कॉन्ट्रॅक्टर जे गोंयान आसा तितले मेळोन वापरतात, तरी आसतना त्या प्लांटांक वर्सभर कांय काम मेळना। तेन्ना प्रत्येकान 2-2 प्लांट बी घालप हें गोंयच्या कॉन्ट्रॅक्टरांक परवडपा सारकें नासलें। जाल्यार हें जावपाक अशें ही प्लांट आनी ही मशिनरी जे कंडिशन करपाक कारण हे कायदे जे आसले ते मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रान्सपोर्ट एंड हायवेज हेज्या मार्गदर्शक तत्वां वापरून केल्ले। हें पयलेच फावट जालें गोंयान। ह्यान पयलीं सेंट्रल PWD म्हणजे CPWDचे मार्गदर्शक तत्वां वापरून कायदे करताले। तर आतां हो एक मोठो प्रश्न आमच्या फुड्यान तयार जालो। आमची सगळ्यांची लायसनां कॅन्सल जाता, रद्द जाता अशी परिस्थिती जाली आनी हें जर जाल्लें जाल्यार मागीर शेजारच्या राज्यांतल्यान 1-2 व्हडल्यो कंपनी येवपाच्यो आनी आमी जे 200-300 कॉन्ट्रॅक्टर आहा तेंची सगळीं कामां तांकांच वचपाची। तर आतां हेजेर उपाय कितें अशें उपाय काडपाचो जालो हेजेर। तेन्ना आमी आमचो प्रश्न घेवन माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे कडेन गेले। मुख्यमंत्र्यांनी आमकां आपलो मोलादीक वेळ दिलो, आमचें सगळें म्हणणें आयकून घेतलें आनी हो प्रश्न सोडोवपाचें एश्युरन्स दिलें। गोंयच्या कॉन्ट्रॅक्टरांची रजिस्ट्रेशनां वाचोवपा खातीर एनलिस्टमेंट रुल्स जे आसा ते CPWD रुल्सा प्रमाणे करचे अशी विनंती आमी मुख्यमंत्र्यांक केली। आमचो प्रॉब्लेम आयकून घेवन मुख्यमंत्री ओगी रावंक ना, तेंच्यांनी सगळ्या कन्सर्न ऑफिसरांक आफोवन हाडले, मिटिंगो घेतल्यो आनी योग्य ती इन्स्ट्रक्शनां दिली आनी
हे जे एनलिस्टमेंट रुल्स आसा तितून एमेंडमेंट करून घेतले आनी हे एमेंडमेंट एकदम थोड्या वेळान कॅबिनेट मिटिंगेन पास करून घेतले. आता मुख्यमंत्र्यांचो आमी एक सदांच स्टेटमेंट आयकता की कोणाकूच कसल्याच गोष्टी खातीर आंदोलन करपाची गरज ना, कारण हे सरकार तुमचें म्हणणें आयकून घेता अशें जे मुख्यमंत्री सदांच म्हणटात. तेजोय आमकां एक अनुभव ह्या गोष्टीच्या दरम्यान येयलो, कारण तेंच्यांनी आमचें म्हणणें जें कितें आसा तें सारकें आयकून घेवन तेजेर सोल्युशन काडलें आनी फुडें आमकां आनीक कांय करचें पडलें ना. तर तेका लागून गोंयांत जितले कॉन्ट्रॅक्टर आसा त्या कॉन्ट्रॅक्टराच्या वतीन आमी माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे मना काळजांतल्यान आभार मानतात. आतां एनलिस्टमेंट रुल्सान जे एमेंडमेंट जाले तेजे फायदे कितें जातले ते थोडक्यान सांगता. आमची रजिस्ट्रेशनां म्हणजे जेका आमी लायसन म्हणटा ती रद्द जावपा पासून सेव जाली, वाटावली. आमची जी बऱ्याच दिसा पासून म्हणजे वर्सां पासून मागणी आसली की आमचें टेंडरींग लिमीट वाडोवचें, ती आमची मागणी पूर्ण जाली. जी सगळ्यान एंट्री लेवलची क्लास आसा कॉन्ट्रॅक्टरांची, जी क्लास 5, तेजें टेंडरींग लिमीट फक्त 1.5 लाख आसलें आनी सगळ्या कामाच्यो किंमती वाडलेल्या कारणान 1.5 लाखाची कामां येवपाची बंद जाल्ली. तेका लागून नवीन कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटात ते ह्या फिल्डान येनासले. तशें पळोवपाक जाल्यार क्लास 5 बी म्हणटात ती कोणी एक नवीन भुरगीं आसता तांकां एक एम्प्लॉयमेंट मेळची म्हणून तयार केल्ली क्लास, पूण त्या क्लासीनूच कॉन्ट्रॅक्टर रजिस्टर जावपाचें बंद जाल्ले कारण 1.5 लाखाची कामांच येना जाल्यार तें करून कांय फायदो ना. आतां ही 1.5 लाख आसा ते 5 लाखाचेर व्हेल्या. तेका लागून नवीन भुरगे लायसन काडून हो कॉन्ट्रॅक्टाचो वेवसाय सुरू करपाक शकतले. म्हणजे थोडक्यान सांगचें म्हटल्यार मुख्यमंत्र्यांनी ह्या नियमान ह्यो दुरुस्त्यो करून म्हणजे एमेंडमेंट करून हो वेवसाय करपी गोंयकार कॉन्ट्रॅक्टर आनी ह्या क्षेत्रांत येवपाक सोदपी स्थानीक मनशाक एक मोठो दिलासो दिला. आनी सगळ्यान लास्ट हांव कॉन्ट्रॅक्टरांक सांगूंक सोदता की एनलिस्टमेंटान जे एनलिस्टमेंट रुलांनी जे एमेंडमेंट जाल्या, जे कॅबिनेट मिटिंगेन पास जाल्यात ते आतां गोंयच्या ऑफिशियल गॅजेटान प्रसिद्ध जातले. ते जाल्या उपरांत कॉन्ट्रॅक्टरांनी नव्या रजिस्ट्रेशनाक एप्लाय करचें. सगळ्या कॉन्ट्रॅक्टरांक तेंची जी क्लास आनी जी कॅटेगरी आसा त्या क्लासीन आनी त्या कॅटेगरीन टेंडरींग लिमीट वाडोवन रजिस्ट्रेशनां मेळटली. जे कोण क्लास 2, 3, 4 आनी 5 ह्या क्लासीन रजिस्टर आसा तेंच्यांनी एप्लिकेशना बरोबर एमेंडमेंट केल्ल्या कायद्याक जोडल्या त्या एनेक्शर 12 म्हणजे एनेक्शर 12 ह्या प्रमाणे एक अंडरटेकींग दिवपाक जाय. तशेंच क्लास 1A आनी 1B हेंच्यांनी ह्या अंडरटेकिंगा बरोबरूच कायद्यान आसा तितली सॉल्वन्सी सर्टिफिकेट तितल्या एमावंटाची सॉल्वन्सी सर्टिफिकेट दिवपाक जाय. हे सगळे डॉक्युमेंट दिल्या उपरांत नवीन कायद्या प्रमाणे जी फी आसा आनी ऑलरेडी भरिल्ली जी फी आसा हेज्या मदीं जो डिफरन्स आसा तितली फी भरल्या उपरांत फुडल्या 5 वर्सां खातीर नवीन रजिस्ट्रेशन मेळटलें. पोरने रजिस्ट्रेशन दिवन नवें रजिस्ट्रेशन घेवपाक 1 ऑक्टोबर 2020 पासून 1 वर्साची वेळ दिल्या. हांव आयज तुमकां हांव अशें सांगता की कशें आसता की आमचे कॉन्ट्रॅक्ट हेजे कॉन्ट्रॅक्टरांचे एनलिस्टमेंट जावं अपग्रेडेशन जे रुल्स बी आसता ते सादारण 5 वर्सां 7 वर्सां अशें तांकां एक आफ्टर सम पिरियड ते रुल्स एक्चुली चेंज जाता आनी गव्हर्मेंटाकूय ते भाग आसता की ते रुल्स थोडे चेंज करपाक जाय, थोडे इम्प्लिमेंट करून नवीन कितें तरी पद्दती हाडच्यो अशें म्हणून. पूण कितें जालें ह्या फावटी जे आमचे इंजिनियरींग ऑफिस आसता ते रुल्स करता एनलिस्टमेंटाचे जावं नवे रूल अपग्रेडेशनाचे बी ते आमचे इंजिनियरींग ऑफिस करता. सो ह्या फावटी कितें जालें की हेंच्यांनी रुल्स केले, आमी ना म्हणना तेंच्या ड्युटी प्रमाणे तेंच्या PWDन जे काम करता तेंच्यांनी ते रुल्स केले. पूण ते रुल्स पळयल्या उपरांत आमकां अशें दिसलें की आमचे जे कॉन्ट्रॅक्ट्स आसा गोंयकार गोवा बिईंग अ व्हेरी स्मॉल प्लेस हे हॉटमिक्स प्लांट घालप, वेटमिक्स प्लांट घालप, हे इंजिनियर एम्प्लॉय इतके करप अशें आमकां कामूय बी ना हेजे व्हडलें. सादारणशें आमी क्लास 1 जर कॉन्ट्रॅक्टर आसात जाल्यार आमकां ते रुलान अशें आहलें की ते
एवरी टायम एक हॉट मिक्स प्लांट घालप अशें एक हॉट मिक्स प्लांट आनी एक वेट मिक्स प्लांट घालप अशें जर गोंयांत जर आयज जर प्लांट घालतले जाल्यार सादारण 150 जर आमी जर म्हटलें की आमी क्लास 1 कॉन्ट्रॅक्टर आसा जाल्यार अशें 300 प्लांट गोंयांत घालचे पडटले आयज अशें 300 प्लांट घालपाक गव्हर्मेंटा कडेन जागो ना आनी कोण अफोर्डूय करूं शकना हो जागो घेवन कित्याक आयज तुमी पळयलां आसता की वचात थंय सादारण ऑपोजिशन आसता आनी लोकांक धुल्लो पोल्युशन तें नाका आसता सो सादारण हें पॉसिबलूच नासलें आनी सादारण जे इंजिनियर्साचे जे आमकां घेवंक जाय आसले म्हणजे खूब जाचक अश्यो अटी आसल्यो तेन्ना जेन्ना हें येयलें तेन्ना आमी अशें पळयलें की आमकां हें रिन्यूवल करपाक शक्य ना आमचेर एक व्हडलें संकट येयलें आनी ह्या संकटान आमी कितें केलें आमचो म्हटलें आमी सगळ्या कॉन्ट्रॅक्टरांची एक मिटींग घेवन आमी पयलीं मेळ्ळे आमचे माननीय CM गोंय राज्याचे प्रमोदजी सावंत हांकां एक म्हाका बरें दिल्लें आमच्या मुख्यमंत्र्याचें की तेंच्यांनी आमकां अशें ना की आमकां सारकें वेवस्थीत रिस्पेक्टान बसयलें सारकें सगळें आयकून घेतलें आनी म्हाका ह्या मुख्यमंत्र्याचें एक सांगानशें दिसता सगळ्यांक मुद्दम सांगता हांव हें तुमकां की हो आमचो मुख्यमंत्री हांव सगळें आयकून घेता वेवस्थीत जरी ताका तितकी म्हायती ना कॉन्ट्रॅक्टरचे एनलेशमेंटा बद्दल जावं आमचे कितें जे रुल्स आसा पूण तेणें तें सगळें आयकून घेतलें आमचे कडल्यान आनी तांकांय कळ्ळें की आमचेर कितें तरी प्रॉब्लेम आसा असो कॉन्ट्रॅक्टरांक म्हणून तेणें तें आयकून घेवन स्वता तेजेर स्टडी केली म्हाका 2-3 फावटी आपोवन व्हेलो घरा कडेन बाबा हें कशें कितें करया कशें सॉर्ट आउट करया तुजी आयडिया कितें अशें घेवन आपोवन हाडलो तेज्या नंतर तेणें मुद्दम आमचे जे प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर तेंच्यांनी सुद्दां खूब एफर्ट घेतले पार्शेकर सर हांकां आपोवन हाडून ते बी तेंच्या वांगडा बसयले म्हाका दिसता आमच्यो 6-7 2 तेज्या उपरांत परतून यू वांगडा मिटींग जाल्यो अश्यो 7-8 रावंड जाले आमचे मिटिंगेसून आनी तेतूनसून एक सुवर्ण मध्य म्हणजे आमी एक म्हणटा की तितूनसून एक बरो हें काडलो तेंच्यांनी की अशें की कोणाकूच त्रास जावचो ना गव्हर्मेंटाची कामां बी चलतली कॉन्ट्रॅक्टरांचे नवे कॉन्ट्रॅक्टरांचे एनलिशमेंट जाले नवे कॉन्ट्रॅक्टर भितर येतले नवे जॉब ऑपॉर्च्युनिटी तांकां म्हणजे मेळटली जे शिकून भायर सरता तांकां नवी जॉब ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली आनी आसा एक्झिस्टींग कॉन्ट्रॅक्टर तांकां व्हडलेशे त्रास जावचे ना आनी हेजे करून बरें चलतलें कामां जातलो गोंयचो विकास साध्य जातलो अशें जातलें हांव हेतून हें जें आमकां करून दिल्या बद्दल हें आमी पत्रकार परिशद मुद्दम आपयलें की सगळ्यान पयलीं हांव जाल्यार थँक्स म्हणटा आनी देव बरें करूं म्हणटा आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री प्रमोदजी सावंत हांकां तशेंच तेंचे OSD आसा अनिल परब तेंच्यांनी हें जें घडोवन हाडपाक मिटिंग्स आनी हें तेंच्यांनी बी थोडे प्रयत्न केले हांव तेंचेय देव बरें करूं म्हणटा दुसरे आमचे पार्शेकर सर एक बऱ्यापैकी एक इंजिनियर बरें एडमिनिस्ट्रेशन आसलेले मनीस तेंच्यांनी बरें आयकून घेतलें आनी आमकां आपोवन घेवन दोगांचें डिस्कशन करून तेतूनसूनय तेंच्यांनी एक जेन्ना सगळ्यांची मिटींग जालें तेंच्यांनी मान्य केलें आनी लास्ट तेंच्यांनी म्हटलें की आमी अशें करया आनी बरें हेतून पद्दतीन तो हो जो प्रॉब्लेम आसलो सॉल्व केलो आनी हेका लागून हांव हे सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी ह्या टायमाक अशें आमच्या वयलें संकट काडलें आनी आयज आमकां परत बरी एक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या नवे कॉन्ट्रॅक्टर एनलिस्टमेंट जावपाक नवे कॉन्ट्रॅक्टर रजिस्टर जावपाक एज वेल एज जे आसा एक्झिस्टींग कॉन्ट्रॅक्टर तांकां फुडें बरो हें चलपाक तेंचो धंदो बरो चलपाक गव्हर्मेंटान आमकां सपोर्ट केलो आमकां धीर दिलो त्या बद्दल हांव तेंचे मना पासून काळजान आभार मानता ना एसुनेस म्हणजे अशें मेळ्ळें की जेन्ना रूल येयले ते पास जावन येयले आनी आमकां कंपल्शन जावपा लागलें की ते आमी आतां इम्प्लिमेंट करपाचें स्टार्ट जालें सो ते इट वॉज व्हेरी डिफिकल्ट टू इम्प्लिमेंट म्हणजे आमकांच ते फॉलो करपाक व्हेरी डिफिकल्ट जालें सो आमची मिटींग जाली कॉन्ट्रॅक्टरांची आनी आमी CMाक गेले आनी CMान खऱ्यांनीच आमचें आयकून घेतलें वेवस्थीत आनी खरेंच हेतून CM इनवॉल्व आसा हें सॉल्व करून दिवपाक आमकां हे साधारण मे म्हयन्याच्या 14 तारखेक गॅजेटान पब्लीश जाल्ले ते रुल्स तेज्या उपरांत आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरा भितर एक 2-3 मिटिंगो जाल्यो सगळ्याक आनी मागीर CMाक मेळ्ळे आमी हय एमेंडमेंट रुल्स हे आमकांच जाय आसले न्ही आमचोच डिमांड आसलो की ते एमेंड करचे म्हणून हय आमचोच डिमांड आसलो एमेंड करचे हां इफेक्टीव जावपाक हे कालची जी कॅबिनेट जाली पळय कितके तारखेक कॅबिनेटान एप्रूव जाले आतां आनी आतां ते गॅजेटान पब्लीश जावपाक जाय पूण ते जातले ते सगळे प्रोसेस मागीर फॉर्मेलिटीज उरतात आतां हे जे एमेंडमेंट जे जाल्या तितून चड करून गोंयचे जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांकां चड बेनिफीट जातली गोवन्स म्हटल्यार आतां पळय नवीन कॉन्ट्रॅक्टर जे येतले क्लास 5 बी ते आमचे नवीन भुरगे आसतले न्ही गोंयचे
तेका कितें क्लॉज आसा जे आतां तुमी म्हणले नवे कॉन्ट्रॅक्टर जातले क्लास 5 चे तितून क्लॉज म्हणजे ना गोवन्साक एक आसा इंजिनियर जो एक समज इंजिनियर समज लायसन काडपाक सोदता जाल्यार तेका आतां डायरेक्ट लायसन काडपाक मेळचें ना भायल्यान येवन तेका हांगा 5 वर्सां रावचें पडटलें 5 year डोमिसायल इज मेड कंपल्सरी कोणाक जे कोण सिवील इंजिनियर आसा तांकां जर लायसन काडटलो जाल्यार 5 वर्सां हांगासर रावप कंपल्सरी केला ना पयलीं नासलें हे न्यू हितून ते न्ही भितर आसा PWD क्लास 1 आनी क्लास बीन ऑलमोस्ट 170 आसतले class 1 and class 1A and class 1B, A and B. So they were most affected by these rules. आता तुम्ही समजले ते 170 approximate I know it. क्लास 5 चे तुम्ही म्हणला 5 लाख से केला सो बाकीच्या जे क्लास बाकीचे सगळ्यांचे वाढले सगळ्यांचे पयलीं कितें आहलो हो जो एमावंट आहलो पळय हो फक्त 150 आहलो कितकीशीच वर्सां सो 150चो एस्टिमेटूच जायनासलो 150 म्हणजे बारीक कितें तरी अशें काम जायत नासलें एक्चुअली सो तो एक आमकां दिलासो मेळ्ळो हे सरकारा कडल्यान की एंट्री जर मारतलो ताका जाल्यार एस्टिमेटूय जातलो 5 लाखाचो सो ताका वेवसायाची संदी मेळटली काम करपाक फुडें आनी कितें बिझनेस करपाक 5 लाख तशें एवरी क्लास 4 आहा पळय ते फुडें वाडला अशें वाडोवन जे क्लास 1 आसा तेजो आमचो 20 कोटीचो लिमीट केल्लो आसा 20 कितलो आशिल्लो पयलीं आतां कितें जालां 2004 जे कायदे येयले ते मदीं मदीं वाडपाक जाय आसले टेंडर लिमीट ते वाडलेच ना सो कितलो अमाउंट आशिल्लो क्लास 1B असले पळय ताका 2 कोटी असले ते आतां 6 कोटी जाले आनी इट हॅज गॉन टू 6 crores 1B तशेंच क्लास 1A चे 20 crores जाले प्रिवियस ना तितून आनीक मातशें एक हें आसा तेज्या वयर आनीक 2 क्लासी केल्या तेंच्यांनी आतां 1A आनी 1A सुपर म्हणून केल्या तेका लागून ते मातशें थंयसर ते एग्जॅक्ट कळपाक पयलीं अनलिमिटेड आसले ते सो ते आतां वयल्या 2 क्लासींक वयल्या एकदम क्लास आहा तेका अनलिमिटेड केला हां रोड्स वॉटर सप्लाय बिल्डिंग्स आनी वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंटाची कामां जी PWDची जितली कामां आसा तितली आनी वॉटर रिसोर्सीसाची कामां आहा तितली गांवांकूय लागू जाता हे कायदे एक प्लांट घालता जाल्यार पडटा ऑलमोस्ट एक 70-80 लाख पडटा मागीर तेज्या उपरांत आनीक मशिनरी आहा तितून पेवर मशीन आसा मागीर वायब्रेटेड रोलर आसा बाकीचे रोलर आसा स्प्रेयर बेर हें सगळें मेळून एक आतां ह्या कायदे जे आमी हय ऑलमोस्ट 3 कोटी जाता Goa celebrated Dasara with religious fervor and devotional mood. There were certain restrictions on the festivities due to coronavirus pandemic. However, it didn't let down the enthusiasm of Goans to celebrate the Dasara. Palanquin procession, Saraswati Puja, Krishna Puja and immersion of Saraswati and Krishna idols took place on Dasara. सगळ्यांक भेट मेळटली जेणे करून सोशल डिस्टन्स हे महत्वाचे आसा
हांगा बेताळाचो दसरो म्हणटा एक फामाद दसरो. दसऱ्याचें खूब म्हत्व आसा. पूण हो कोवीड कोण जाल्ले कारणान आमी सगळे कमिटी आनी सगळ्यांनी एक जावन हो तितल्या पुरतोच हें करपाक केला. नाजाल्यार हांगा गर्दी कोणाच्यान हाटावपा जायनाशिल्ली, इतली मोठी गर्दी जाताली. आज तरी पूण लोकांनी बी सहकार्य केल्लें आसा हाका लागून. आनी इतलो हो पावस येता तरी पूण हें चालू आसा देवस्थान सगळें. आनीक पळोवया फुडें. फक्त आमी देवा कडेन मागलां की ही महामारी आयिल्ली ती मातशी फाटीमार आनीक सगळो ग्राम सांबाळूं. ह्या वर्सा तुमी दसरो जो आसा काकोडेचो फेमस दसरो आसा कशे पद्दतीन साजरो केलो? ह्या वर्सा आमी दसरो कोविडा हेका लागून आमी मातसो कमी प्रमाणान केला. चड लोकांक आमी पेपरां दिल्ले, चड लोक गर्दी करप ना. फक्त आमी देवा कमिटी आनी जे कोण कार्यकर्ते आहा ते तांचे घेवन आमी सादे प्रमाणान केला. वर्सां वर्स गर्दी जाता ती आमी मातशी कमी केल्या. त्या प्रमाणे आमी वर्साची पुरवणी चालू दवरल्या. देवाचें जें कार्य आसा तें काम चालू दवरलां. जागृत देवस्थान आसा आमगेल्या काकोडे, बेताळ आनी सातेरी तशें महादेव आसा. आनी धानगाडी मेन म्हणल्यार आमगेलो धानगाडी. हय, धानगाडी आमचे सगळें चलता. ह्या देवा कडेन कितें मागता तूं हे कोरोनाचेर मात करपाक? देवा कडेन देवा कडेन मागता हें कोरोना म्हणटा आमकां गोंयां म्हणटा लागून तो देवान आमगेलो सगळो पयस करता आनी तेजी पांयपणां दवरता. पूर्णजले समुद्र सहिता लक्ष्मीपते मंगलम सुमुहूर्त. जगदम्बे श्री चामुंडा माता की जय. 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 सुख करता दुःख हरता वार्ता विघ्नाची मुरली पुरवी प्रेम कृपा कराची सर्वांगी सुंदर उटी शेंदुराची कंठी झळके माळ मुक्ता फळांची जय देव जय देव जय देव जय देव जय मंगलमूर्ती ओ श्री मंगलमूर्ती दर्शन माते मन कामना पुरते जय देव जय देव
ह्या दसऱ्याच्या दिसा तुमकां सगळ्यांक हांव उलोवनीत परबी दिता. कोरोना महामारीच्या संकटा खातीर ह्या वर्सा आमकां खंयचोच सण उमेदीन आनी बरो नेटा थाटान करूंक मेळ्ळो ना. आतां हेच कोरोनाचें संकट दिसान दिसान कमी जाल्लें आसा. तरी पूण आमी हो दसऱ्याचो सण हो सगळ्या नियमांचो पालन करून केल्लो आसा. ह्या दसऱ्याच्या दिसा आमच्या ह्या मर्डेवाडा मोरजे हांगा आमी सरस्वती पूजन केलें वयता आनी बरे भरपूर थंय कार्यक्रम जावं भरपूर स्पर्धा भजन आनी फुगडी केली वयता. पूण ह्या वर्सा आमी खंयचो आमकां जास्तीचो हो कसलोच कार्यक्रम न करता आमी सगळे ह्या कार्यक्रमांचो फाटो दवरून आमी फक्त सरस्वती पूजन केलें आनी जो कोरोना खातीर जनजागृती हो कार्यक्रम केलो आनी सगळ्यांक जे भावीक येता तांकां आमी हे दिसा सगळ्यांक आमी आर्सेनिल हे टॅबलेटी 1000 टॅबलेटी आमकां जे कोल्हापूरचे आमदार चंद्रकांत जाधव हांणी दिल्ले ते आमी सगळे हे दसऱ्याच्या निमतान तांकां सगळ्यांक डिस्ट्रिब्यूट केले. तशेंच आमकां मास्क आसता, फेस मास्क आसता ते आमकां सचिन परबान दिल्ले ते पूण आमी त्या दिसा आमी सगळ्यांक डिस्ट्रिब्यूट केले आनी हो आमी सण आसा तो आमी उमेदीन साजरो केलो. Watch the celebrations across Goa.